तर कन्सल्ट मंत्री वीज खात्याचो त्यांनी 2 वर्सां अभ्यास केला. तुमकां दिसता तेणी आनीक मातसो अभ्यास करपाची गरज आहा? हय, तेणे आतां अभ्यासूच करपाचो तेणे, कारण आमकां अभ्यास करून करून आमकां आमचे सामके काबार करून उडोवपाचें आमकां. कारण हो जेन्ना विधानसभेन आसता तेन्ना हो न्हिदत आसता मरे बाबा. तेजे वय जाल्लें आसा, तेणे विचार करपाचो आपलें शरीर तेका साथ दिता काय ना तें खरें म्हटल्यार. आनी तो विजेचो करंट जो आसा न्हू तो सारको घेवंक जाय तेणे. म्हाका दिसता आयज जर वीज मंत्र्यान जर बरे भाशेन सांबाळलें खातें जाल्यार हो दुश्परिणाम जावचो नासलो. आयज प्रत्येक दिसा तुमी खंयचे वीज हे वाडयता, दर वाडयता आनी कितें करता, मागीर म्हणटा मिडियाचेर घालता, तुमच्या सारक्या मिडियांचेर घालता जे मिडिया ते कॅमेरा फुडल्यान उलयता आनी फटींगपणां करता. ती खरोखरच एक वायट गजाल आसा. एक कॅबिनेट मिनिस्टर अशी फटींगपणां करप ही बरी न्हू गजाल. हांव वीज मंत्र्याक खरें म्हणटा रिक्वेस्ट करता, हेजेर तुमी अभ्यास करात, स्वता तुमचेर पयलीं अभ्यास करा, आरोग्य तुमचें बरें आसा काय ना हाजेर विचार करात आनी फुडलें तुमी काम करपाक जाय. आनी एक गजाल सांगूंक सोदता हांव, आतां एक कंपाऊंड वॉलाचेर मिटर हाडून सोदता पळय हे, फाल्यां दिसा आतां गोंयांत चोरी जावपाक लागल्या, भरपूर चोरी जावपाक लागल्या. एक खंय ना खंय गव्हर्मेंट चोरांक हेल्प करता का? भायर मिटर स्विच ऑफ करून चोरी करपाक जाता चड करून. सो हेजेर मातशें विचार करपाक जाय गव्हर्मेंटान. ओके, थँक्यू सर.